नमस्कार, हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या कोबरा पुत्रांक येवकार दिता. बेकायद्यान मासाज पालत चलतात ताच्या आड कोर उपाय घेवंक जाय म्हूण मुखेल मंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. मुखेल मंत्र्याचो निर्णय भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन उबारून दवरलो आनी मुखेल मंत्री कितें करतात तें एकदम बरें आसा अशें म्हणलें. सगळीं कायद्या आड चलतात ती मासाज पार्लरां थांबोवपाची गरज आसा. तो एकदम बरें काम करता विश्वजितान म्हणलें. ताचो आदलो विशय क्रॉस मसाजाच्या विशीं ताका विचारतच अॅडव्होकेट जनरलान ताची समजणी दिल्या अशें विश्वजितान सांगलें. Sir, what is the situation of COVID now? ऑर्डराचेर मातसो स्ट्रिक्ट जाला सध्या सीएम जावंक जाय आणि ताणी म्हटलं की मसाज पार्लर्स बरोबर ऍक्शन घेतलं. ऑफकोर्स ऍक्शन घेऊन बट तुम्ही एकदा काय वर्सां म्हटलेले की क्रॉस मसाज जे जाता पळय ना तो विषय ऑलरेडी एजीन तेजे इंटरप्रिटेशन दिल्लो आसा. तुका जाय जाल्यार म्हाजे कडेन फायल येतकूच हांव तुका धाडून दिता. पण जे चीफ मिनिस्टर करता योग्य. हे इलिगल मसाज पार्लर्स आर नथिंग बट एब्सोल्युटली नीड टू बी स्टॉप. हे इज डुईंग अ व्हेरी गुड थिंग. देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड टीव्ही. दर्यान कोंडप करून जागो लांब रुवन करपाच्यो हालचाली चलतात म्हूण गांवच्या लोकांन आरोप करतच बुधवारा दीस सांकवाडेचे पंचायतीन मार्मान शिपयार्डा आड स्टॉप नोटीस काडली. शिपयार्डान पंचायती कडच्यान त्या वावराक परवानगी मागूंक ना म्हूण सांकवाडचो सरपंच गिरीश पिलायन कोलीत केलें. तसल्या वावराक गांवचो लोक विरोध करता जाल्यार पंचायत परवानगी दिवची ना अशें पिलायन कोलीत केलें. पंचायत ब्रेस्तारा दिसत्या जाग्यार तपासणी करतली म्हूण पिलायन सांगलें. ते चलता आमचे सांगोल मर्मन म्हणून एक कंपनी कोण तरी करता. काल हांवें एक बायक पळयलें ताचें. पण एक हांव सांगपाक वयता की आमचे पंचायती सायडीच्यान कसलें आमी परमिशन दिवना आनी हेजे फुडें सपोज लोकांक कितें जाय नाका जाल्यार आमी दिवपाकूच ना. पण आमकां कंप्लेंट काल येयला. काल आमी थोड्या लोकांचे सांगवाडच्या लोकांनी तेंच्यांनी सगळें ऑब्जेक्शन करून तेंच्यांनी लेटर दिल्लें. आनी आतां सद्या सडनली हांव पावला. आतां 2 दीस आसून सद्या पावला आनी डायरेक्ट तेंगे स्टॉप नोटीस काडलेल्या आनी फाल्यां तेजें काय इन्स्पेक्शन दवरलेलें. आनी हांव एकूच सांगपाक वयता असलें कितें गांवांत जाता आनी गांवच्या लोकांक नाका जाल्यार आमी गांवच्या लोकां बरोबर आसतलो. आमकां गांव पिड्यार जाल्यार आमकां नाका. ते ड्रेजिंगाक लागून कितले तरी व्हडले इशू जावपाचे. ते इशू जावपा ना म्हणून आमी सुद्दां फाल्यां इन्स्पेक्शन सेक्रेटरी आसतलो. सेक्रेटरी हांव आनी वॉर्ड मेंबर आसतलो तांकां घेवन फाल्यां इन्स्पेक्शन करपाचें. आनी कसले इल्लिगल कितें चलता थिंगा तें आमी सारकें आतां ऑलरेडी स्टॉप नोटीस पावलेले तांकां. आनी कसलें कितें इल्लिगल जावपाक दिवपा ना पंचायती सायडीन. आनी पंचायतीन कसले तांकां कसलें परमिशन दिवंक सुद्दां ना. इवन आय एम अ मेंबर ऑफ बायोडायवर्सिटी कमिटी. हांव सुद्दां मेंबर आसा हितून सरपंच म्हणून सांगवाडचो. पूण आमकां कसलें इन्फॉर्मेशन तेंच्यांनी कसलें इन्फॉर्मेशन दिवना प्लस कसलें इंटिमेशन सुद्दां आमकां दिवना. कसलें आमचे कडेन कसलें तांकां कसलें परमिशन जाय म्हणून सुद्दां आमच्या पंचायतीन सुद्दां येवना. इवन बायोडायवर्सिटी कमिटीक सुद्दां एप्रोच करूं ना तेंच्यांनी. But their own report saying that they didn't apply because असं काय that's the thing I'm telling you ना. सी yesterday आमकां काल आमच्या लोकांची कंप्लेंट येयल्या. ऑन दॅट बेसीस हांवें आतां सद्या तांकां स्टॉप नोटीस धाडलेल्या सायट इन्स्पेक्शन. फाल्यां सायट इन्स्पेक्शन दवरलेलें तांकां. स्टॉप कितें करता स्टॉप करपाक लागून तांकां ऑर्डर दिल्ली सद्या. किरण बोरकर फॉर हेरल्ड टीव्ही. बलात्काराक बोडी पडलेले वस्तुरीन आनी ब्रिटीश एम्बसीच्या अधिकाऱ्यांनी गोंयचे पुलिसेक मेळून केस नोंद केली. बलात्कार जालोली वस्तुरी आरामोल रावताली. तिचेर बलात्कार केलोल्या गुन्यांवकारान आपूण मासाज करपी मनीस सांगून आरामोल स्वीट वॉटर लेकान मूद बाद दिता म्हूण त्या ब्रिटीश नागरीक आसलेले वस्तुरेक सांगलें. उपरांत तिका मातयेचें नान दिताना ताणें तिचेर बलात्कार करपाचो यत्न केलो. IPCच्या 376 आनी हेर कॉलमाकाल 32 वर्सांचे पिरायेच्या विन्संट डिसोजाक सापडायला अशें उत्तरेचो SP सोबीत सेक्शनान हेराल्ड टीव्हीक सांगलें. Yesterday evening, a lady had come along with the officials of the British consulate in Goa, and they had given a complaint that the lady who was staying in Arambol area had been raped by one person who had represented himself as a masseuse and had offered to give that lady a mud bath near Sweetwater Lake. So she had she had gone with that person near the Sweetwater Lake, and there this incident had happened where he had misbehaved with her and he molested that lady, and we have registered an offence under section 376 and other appropriate sections, and we have placed that person under arrest. प्रसाद पोलची फॉर हेरल्ड टीव्ही. भोंवडेकारां चड जाल्यान ताका लागून गोंयांत म्हारगाय वाडत आसा. भोंवडेकारां कडच्यान जेवणाक हाडांक पिवपाक
आनी हेर वस्तू खातीर भरपूर मागणी आसा देखून गोंयकारांनी ह्या वस्तू खातीर ओदीक दुडू फारीक करचे पडटात. मुलाव्या पावंड्यार वचून गोंयकारां कडेन हे विशीं विचारीत जाल्यार ती मानून घेनात. आमची स्ट्रीट व्हॉयस कार्यावळींत हे विशीं चवकशी कोत्तच गोंयकारांची मतां आयकात. मायनिंगांतल्यान जो पयसो गळटालो ताका लागून कॉस्ट ऑफ लिव्हिंग गोंयकारांचे खूब हाय आशिल्ले. आयज अशें जाल्लें आसा की मायनिंग बंद जाला आनी टुरिजम जो आसा तो एट द मार्क ना. कारण हांगा जे टुरिस्ट येता ते टुरिस्टा पासून नॉर्मल गोंयकारांक जितलो फायदो जावंक जाय तो नीज गोंयकारांक जायना. आनी ताका लागून टुरिजमाक लागून जो इन्कम गोंयकारांक जावंक जाय त्या पद्दतीची टुरिजम पॉलिसी गोंयांत हाडपाची गरज आसा. प्रश्न असो आयलो की वेदर ह्या टुरिजमाक लागून नीज गोंयकारांक सगळ्यो गोश्टी म्हारग घेवच्यो पडटा, कॉस्टलियर जाला सगळ्यो गोश्टी गोंयकारांक लागून. म्हाजें सरळ मत आसा ना. कारण जरी त्यो गोश्टी म्हारग जाल्या त्यो फक्त टुरिजमाक लागून न्ही. हांगा पेट्रोल वाडला, गॅस वाडला, ह्यो सगळ्यो गोश्टी वाडल्या. टुरिजम हें इन्कम जनरेशन आसा गोंयकारांचें आनी प्रॉपर इन्कम जनरेशन जावपाक लागून प्रॉपर टुरिजम पॉलिसी आसची पडटली जी फाटलो कित्येक तेंप जी आसा ती गव्हर्मेंट करपाक फेल जाल्ली आसा. फाटलीं 10-12 वर्सां तरी अशें म्हाका दिसता की कांयच टुरिजमाचेर विचार ह्या खंयच्याच सरकारान करूं ना. गोवा हो एक ट्युरिस्ट स्टेट आसा आनी गोवा संपूर्ण जगभर फेमस आसा आनी तेका लागून गोव्यान ट्युरिस्ट हे येतच रावतले. आमी एक लक्षात दवरपाक जाय की बऱ्याचशा गजालींच्यो किंवा बऱ्याचशा वस्तूंचे जे कॉस्ट आसता ते सरकारचे जे आयात निर्यात धोरण आसा हाचेर अवलंबून आसता. नो डावट सद्या कॉस्ट जे आसा पळय जे गरजेक लागणाऱ्यो ज्यो वस्तू आसात तेजे कॉस्ट वाडपाक लागलेले आसा आनी ताची जी झळ आसा ती सामान्य मनशाक बसपाक लागलेली आसा. म्हाका दिसता की हेचेर कंट्रोल सरकारान हाडपा खातीर काही उपाय योजना करपाक जाय. थोड्या प्रमाणात केल्ल्यो आसात पण काही करपाच्यो खूब गरजेचे आसा आनी त्या दृश्टीन जर सरकारान जर पावलां उचलली जाल्यार तें बरें जातलें. नो डावट सद्या गोंयान जे कॉस्ट आसात जे अत्यंत आवश्यक असणाऱ्या गोष्टींचे किंवा गरजेच्या लागणाऱ्या वस्तूंचे जे कॉस्ट आसात ते वाडपाक लागलेले आसा. इतलेच न्ही, इलेक्ट्रिसिटीची बिलां व्हडल्या प्रमाणात वाडपाक लागल्या आनी अचानकपणे आतां हे ट्रान्सपोर्ट जरी सुरू जाले तरी त्या ट्रान्सपोर्टचे कॉस्ट जे आसा ते वाडलेले आसा आनी ते कॉस्ट वाडल्या कारणान साहजिकच त्यो ज्यो वस्तू आसात त्या वस्तूंचे सुद्दां कॉस्ट वाडलेले आसा. हे आमी सगळ्यो गोश्टी लक्षांत दवरपाक जाय. त्याच बरोबर एक गोष्ट लक्षांत दवरपाक जाय की आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर युक्रेन रशिया हेचे युद्ध बऱ्याच काळ चल्लें आनी हे चल्ल्या कारणान युक्रेन रशिया हे जे आहात ते म्हाका दिसता रायसची निर्यात मोठ्या प्रमाणात करतात आनी तेका लागून कॉस्टिजम आसा ते मोठ्या प्रमाणात वाडलेले आसा. देवेंद्र कामकर for Herald TV. फुडाराक ती बीजेपीन भितर सरपाची आसात म्हूण खबरो चलतात त्यो सारक्यो नात म्हूण काँग्रेस पक्षाचे दोनूय आमदारांनी सियोलेचे आमदार डिलायला लोबो आनी सालिगांवचो आमदार केदार नायकान सांगले. आमी कोणाकूच मेळूंक ना. आमी बीजेपी कित्याक भिडटली असो डिलायला लोबोन प्रस्न केलो. आमचे सगळे आमदार एकवटान आसात अशें तिणें फुडें सांगलें. आपणे बीजेपी कडेन भासाभास करूंक ना म्हूण आमदार केदार नायकान सांगलें. आपणाचो भोवमान करूंक आपूण मुखेल मंत्र्याक गुपीत न्हय पूण उक्तेपणी भेटला अशें ताणें फुडें सांगलें. गोंयची विधानसभेत नव्या आमदारा खातीर ट्रेनिंग घडोवन हाडलोलें आनी तातूंत भाग घेवंक आयलोले कडेन तांणी अशें सांगलें. 5 आमदार 6 आमदार एकी कडेन मेळटा काँग्रेसचे, कोण म्हणटा ते फुटून वयतले या बीजेपी जॉईन जातले आनी कितें, हेजेर तुमचें कितें मत आसा? खरें आहा हें? तुमी एक आमदार आसा काँग्रेसीचे. आमकां कोणूच मेळूंक ना. ओके, कोण पण हे सगळे तुम्ही कोणा मेळ्ळ्या तुमकां मेळना. आमकां कितें गरज आसा मेळपाची? नोबडी हॅज. बट हे जे कितें उलयतात पळय तितून कितें खरें आहा काय हे सगळे रुमर्स अशें दिसता तुमकां? इट्स ऑल रुमर्स. तशें कांय ना, कांय. सगळे एमएलए इंटॅक्ट आहा. येस. ओके, आनी आतां असेंब्ली सेशनूय येतले, कशें प्रिपेर्डनेस केला तुमी? तेच प्रिपेर्डनेस करपाक आतां सी वी कम टुडे फॉर ट्रेनिंग, देन वील सिट टुगेदर एंड ईच एमएलए हॅज टू पुट डिफरंट क्वेश्चन्स टू ईच मिनिस्टर. पण तुमी एक बायल आमदार जावन आसा, कितें इश्यूज दिसता जे रेज जावपा जाय अशें दिसता तुमकां असेंब्लीन?
बायलांचे संबंधी असे या बायलाच्या संबंधी खूप आहात इश्यूज सो वी विल सिट अँड डू प्रॉपर प्रेपरेशन ओवर ओके तुम्ही सांगतो होतो कशें आसलें ट्रेनींग तुमी सॅटिस्फाय आहा ते रुमर्स म्हणजे कितें ते खरें आसना ताकाच रुमर्स म्हणटा म्हाका दिसना कितें आसा तशें म्हाका केन्ना कोण मेळूंक ना जावं हांव कोणाक मेळूंक ना आनी अशें कितें चल्लां म्हणून आमचेय आवाज येता म्हाकाय प्रेस कोण कॉल करतात डेफिनेटली हितून कांय येना म्हाका जाल्यार केन्ना कोण मेळूंक ना हेजेर कितें डिस्कशन जाल्लेलें आसा तुमचे बरे मागपी बीजेपीनूय आसा खुबशे तेंचे कडेन उलोवप बीन कितें जावना ना केन्ना कांय जावंक ना बरें मागपी सगळ्याच कडेन आसा आमचें हें कांय न्ही काम कशें फुडें व्हरूंक जाय आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें कामां आसा कामां लोकांची घेवन आमी वचूंकूच जाय CM आसूं नाल्यार मिनिस्टर आसूं तेंचे कडेन वचपाक जाय MLA जातकूच आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी कशी फुडें व्हरपाक जाय तें आमी पळोवपाक जाय तें आमी चालू आसा तुमचेर चड लोक अशें हें करता कित्याक जाणा तुमी CMचे एका टायमार घट फ्रेंड CM जाल्या उपरांत तुमी ताका विश करपाकूय गेल्ले सो अशें म्हणटा की जर काँग्रेस MLA फुटले जाल्यार तेतून तुमी एक आसतले डेफिनेटली पळय CM जेन्ना जाता तो जाल्यार तो म्हाजो CM जावप 40 MLA आख्या गोंयचो CM तो आनी ऑब्वियसली केन्ना कोण CM जालो केन्ना कोण मिनिस्टर जालो एका कॉंग्रेच्युलेट करपाचें हें आमचें काम आसता केन्नाय कोणाचो ऑपोजिशनाचो कोणाचो बर्थडे आसता सो ताका हांवें विश केलें वचून जाल्यार इट डजंट मीन दॅट आय हॅव एनी अदर हें भितर सेल्फीश मोटीव कितें आसा म्हणून सो हांव जेन्ना तो CM जालो तेन्ना ताका मेळपाक आनी विश करूंक गेल्लो विथ नॉट ओन्ली अलोन सगळ्या लोकांक घेवन आनी पब्लिकली गेल्लो कितें आसलेलें भितर जाल्यार हांव लिपून वचपाचो जावं आनीक कितें सिक्रेटली कोणाक मेळपाचो ओपनली जेन्ना हांव सगळ्यांक घेवन गेल्लो विश करून म्हाका दिसना भितर कोणें कितें डावट घेवचो सो तुमची अजुनूय फ्रेंडशीप तशी आसा डेफिनेटली सगळ्यां कडेन फ्रेंडशीप आसा देवेंद्र कामकर फॉर हेरल्ड TV. गोंयान कोसाचो वेव्हार चालू कोत्तले वो ना ते विशीं कसलीच खात्री ना हे बाबतींत मुखेल मंत्री प्रमोद सावंताक विचारले तेन्ना त्या विशयाचो विचार चलता अशें ताणें सांगलें नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी कडच्यान 2 नदीचे रिपोर्ट आयल्यात आनी मांदोवीचो रिपोर्ट येवपाचो उरला अशें ताणें सांगलें ह्या लांब काळाक भाड्याक दिलोले परत दवसरूंक जाय अशेंय ताणें सांगलें दोनापावला नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफीन सागराचो सोनवार दीस समारोह तो आजीर जालोलो तेन्ना ताणें अशें सांगलें गोंयान कुणाचे गुन्यांव वाडत वेतात ते विशीं ताका विचारतोच ते गुन्यांव घडटात ते रोखडेच सोदून काडूंक गुन्यांवकारांक रोखडेच धरून बोणकोणीन घाल्यात अशें ताणें सांगलें आमी ताका जो रिपोर्ट सबमीट कर म्हणटालो पयलीं आमकां 2 रिवराचो रिपोर्ट ऑलरेडी मेळ्ळा 1 रिवराचो उरला शापोरा रिवराचो रिपोर्ट मेळ्ळा ताज्या उपरांत आमी लीज रिन्यूवल करपाकूय घातला मांडवीचो रिपोर्ट मेळपाचो उरला हो रिपोर्ट मेळ्ळा उपरांत बाकीचोय जातलो बट लीज रिन्यूवल करचें पडटा कलेक्टरान तेंय करपाक घातला सो दॅट तो सगळ्या रिपोर्टाच्या उपरांत खंयसर सँड डेपोजिशन जाता पयलीं थंयसर आमकां मायनींग सँड मायनींग करप हें पॉसिबल जातलें बट वी आर इन प्रोसेस सर आनीक तुमी काल म्हणलें की सेंट्रल सिव्हिल सर्वीस रूल कितें हाडटा म्हणटा टिचरींग सो तेजें तुमी सांगूंक शकता कितें तें एक्चुअली गोवा में कैसे क्राइम रेट बढ़ रहा है ऐसा बोल रहे हैं कैसे सीरियसली देंगे सर होम डिपार्टमेंट क्राइम डिटेक्शन रेट ऊपर से ज़्यादा है मैं वही बोल रहा हूँ कि जो क्राइम हो रहा है उसका डिटेक्ट हो रहा है लेकिन मैंने इसी भी जैसे कहा कि जो कोई काम जो क्राइम करता है इसके बारे में वो अवेयरनेस ज़्यादा करने के लिए हमारी पूरी पुलिस डिपार्टमेंट की टीम काम कर रहे हैं कल का जो भी क्राइम हो चुका था उसको फटाक से अरेस्ट कर दिया है ही इज़ बिहाइंड द बार 4 दिन के लिए उसके ऊपर कस्टडी भी डाली है Bureau Report, Herald TV. गोंयान गुन्यांवकाराच्यो केशी वाडत वेतात आसतना वाडलोली आपणाच्या भुरग्यांक कायद्या आड वचपी कोत्तुबा आदारूंक लायतात तेन्ना ते धोको बसपा सारकें आसा वास्को शारांत 2 घोस्तोऱ्यो आपणाच्या भुरग्याक सांगाता जनवराची कावड घेवपाचें निमीत करून एका दुकानान भितर सरलीं दुकानाचो दोनी बायज सोदतोच भुरग्यान दुडवांच्या गोंयेतान 20,000 रुपया चोरले म्हूण CCTVच्या कॅमेराचेर पळोवंक मेळ्ळें दुकानांच्या दोनयान वास्को पुलीस स्टेशनार आरोप केला आनी CCTV कॅमेराची फुटेज पुलिसेक दिल्या वास्कोंतल्या धंदेकारांक चतूर रावंक त्या दुकानांच्या दोनयान उलो मारला आनी 5 ते 7 वर्सांचे पिरायेच्या ल्हान भुरग्यांक चोरयो करूंक शिकयतात ती दुखाची खबर अशेंय ताणें म्हणलें एक्चुअली काल अराउंड 5:40 दोग जाणां बायलां आयल्यो शॉपार आनी दे हॅड 2 चिल्ड्रन तांचे भितर 2 भुरगीं आशिल्ले एक आशिल्लो अराउंड 3 इयर्साचे आनी एक चलो आशिल्लो अराउंड 7-8 इयर्स ओल्ड आनी ती भितर आयली आनी दे वॉन्टेड टू शोईंग दॅट दे वॉन्ट टू बाय समथींग कितें तरी आमी हिंगा विकते घेवंक म्हणून आमचो एकूच स्टाफ आशिल्ले हांगा
आनी ताका तांच्यांनी एक सायडीक बिजी केलो आनी एक धाकटो जो भुरगो आहा 7-8 वर्साचो तो ते सायडीक कावंटरा कडेन गेलो आनी कावंटर ताणें ओपन केलें, चॅक केलें की तातूंत कॅश आसा काय ना ते चॅक करून मागीर परत आयलो आनी त्या आयो कडेन बॅग घेवन तो परत वचून त्या कावंटरान अरावंड 20,000 रुपीज कॅश तांच्यांनी दिवन अरावंड अरावंड 5:47 ते भायर सरली. सो दीस वॉज इन द डे लायट एक रॉबरी जाता आमचे वास्को हितून. इट इज वन ऑफ द एक आमकां एक अशें शॉकिंग न्यूज कशी जाली. दीस इज द फर्स्ट टायम आय वॉज हियर. जस्ट हांव भायर सरलो आनी परत येता म्हणल्यार आमची हें जाल्लें हिंगा. That's what I want to give a news this thing for everyone. Be alert. की बाबा हे अशें जावचें न्हू वास्कोच्यान अशें पुलीस कंप्लेंट बी दिल्या तांकां आमचे CCTV फुटेज बी सगळे दिल्या तांकां आनी दे आर ट्रायंग फ्रॉम दॅट सायड आनी दे हॅड कम हियर. ते आयले आनी तांणी सगळ्यांनी आमचे स्टेटमेंट बी सगळें घेतला आनी दे आर ट्रायंग फॉर इट. इवन टुडे दे टोल्ड मी वी आर बिहायंड इट म्हणून आमकां तांच्यांनी एक आश्वासन दिलां बाबा आमी ते फुडें कितें आहा केसीस तुमची करता म्हणून. व्हेरी सॅड टू से बाबा एक भरपूर आमकां आयज काल भुरग्यांक आमी एक बरी देख दिवचे जाग्यार असले कामां आमी तांकां शिकयता आनी तांचो फ्युचर आमी वागडायता आनी आमी भुरग्यांक आवय बापायन कर बरें देख दिवची आनी तांकां तो फ्युचर बरो करचो. पूण हे आतां तो इतलो ल्हान भुरगो हें करता आनी फ्युचरान तो कितें करतलो ते आमी वी कांट इमेजिन दॅट वन. So this is very bad from my side. I think so. Even I have a children or other people have children. They have to give the good discipline this thing to them. तांकां एक बरें हे देख दिवची तांकां. अशें न्ही बाबा पयशे आयज ताणें थोडेशे चल्ले फाल्यां आनी कितें तरी करतलो तो पयशा खातीर. Kiran Borkar for Herald TV. बिजली मंत्री रामकृष्ण सुनील दावलीकर तिसरो जिल्लो करचो म्हणटा आनी फोंडेच्या 4 आमदारांक ह्या सुचोवणेक तेंको दिवंक उलो मारला. फोंडेचो आमदार रावी नायक तिसरो जिल्लो करूंक सोदतालो अशें ताणें सांगलें. दिगंबर कामत मुखेल मंत्री आसलो तेन्ना आपणें 92,000 चौखण मेत्रां जमीन आपणायलोली ती जिल्ला खातीर सरकारी इमारती उबो करूंक पुरो म्हूण ताणें मत उक्तायलें. कुल्लाबाई आसूं किंवा बांदोडा कुमुलदास आसूं ही जी जागा आसा वयली ती आतां कोणाचीच ना. ती ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आनी कदंबाची हें लक्षांत दवरा. गव्हर्मेंटाची जागा ती एक्वायर केल्या. 92,000 स्क्वेअर मिटर एरिया इज एक्वायर्ड बाय द गव्हर्मेंट थ्रू ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट ड्युरींग माय टेन्युअर. आय एम प्राऊड टू से हो असेट गोवा गव्हर्मेंटाचो. आज त्याची बाजारभाव किंमत कितली जातली 92,000 कारण हांगा 15,000 रुपये स्क्वेअर मिटर आसा असं सांगून आज 15,000 रुपये स्क्वेअर मिटर आसा हांगा रेट आनी त्या बाजारभावान त्याची कितलो कॉस्ट जातलो तो तुमी पळया. हो असेट तुमकां दिला तुमचो असेट. हो कोणा बांदोडा कुमुलदास खबर सुद्दां ना. पयर हांवें तांकां सांगलें हो जागो तुमचो न्हय म्हणून. हो जागो गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो. हो जागो पयलीं मुल्ला आनी बांदोडा कुमुलदास झगडटाली आनी त्या खातीर बेस्ट उपाय इज एक्विजिशन आनी तो एक्विजिशन करपाक म्हाका त्या वेळा वयले मुख्यमंत्री दिगंबर कामतीन हेल्प केलो आनी तांचे मार्फत आमी तें करून घेतलें. आज ताजो फायदो हांगा जो तिसरो डिस्ट्रिक्ट येता हांगा तिसरो डिस्ट्रिक्ट जावचो म्हणून आमचो रवी बाब प्रयत्न करता. प्रयत्न जावपाकूय जाय आनी तिसरो डिस्ट्रिक्टात ज्यो बिल्डिंगो जो कॉम्प्लेक्स जाय सगळे तरेचो जी सेंट्रल ऑफिसां जाय जी अग्रिकल्चर बिल्डिंग्स जाय त्यानंतर बाकीचे सगळे त्यो हांगा करपाक तांकां मेळटा. आनी ते हातांत घेवचें कारण हांगचें राहणीमानूय आपोआप वाडटलें. जे हांगा आमचो लेबर लोक आसा ते आपोआप वयर पावतले. बाकीचे लोकांक फूल ना पाकळी असो कॉम्प्लेक्स जाले बरो आपोआप येतलो. हॉटेलां आसा ती बरी चलतली. त्या खातीर तो प्रयत्न आमी 4 फोंडेकारांनी करपाक जाय. फोंडेच्या आमदारांनी करपाक जाय. हांव ताका मना बसून पाठिंबो दिता बाबरोवीक. कारण ह्यो गोश्टी जर जाल्यो आसत त्यो हांगा करच्यो आनी आमचे कडेन येदो व्हडलो जागो आसा अशें म्हाका खबर ना. कोस्टांनी 15 वर्सां वाट पडयल्या उपरांत शेवटी वास्कोच्या नागरिकांक आनी वास्कोचे नुस्तें विकप्यांक नुस्त्याचो नवो मार्केट मेळ्ळो. ब्रिस्तारा दिसतान सद्याक चालू आसलेल्या नुस्त्याचो मार्केट मोडपाचो वाव सुरू जावपाचो आसा म्हणटूच नुस्तें विकप्यांनी ताडपुट्टे वेगळ्या जाग्याचेर वचूंक बांदून घेतला. नुस्त्याचो नवो मार्केट 18 म्हयन्यांनी तयार जातलो आनी तातूंत आधुनीक काळाच्यो सवलतीय आसतल्यो.
Kiran Borkar for Herald TV. मुडाव्या इस्कॉलाच्या वाठारान इंदूस टावर्स लिमिटेड जबरदस्तीन मोबायलाचो टावर उबो करूंक सोदता ताका चवथे फावट विरोध करूंक अंजुनच्या चिनवार वाठारांतलो लोक एकठांय आयलो. तो टावर घालूंक PWD खात्यान परवानगी दिल्या म्हूण इंदूस टावराचो आदारी कारभारी स्वप्नील जसवालाचें सांगणें आसा. पूण गांवचो लोक म्हणटा पंचायतीची परवानगी म्हत्वाची. त्या वाठारांत तसले आनीक 4 टावर आसात देखून आनीक टावराची गरज ना अशें गांवचो लोक म्हणटा. सरकारा मदीं पडून तो टावर घालपाचो वाटावचो म्हूण विनंती केल्या. शाळा आहा थंय प्रॉपर्टीन हो इंडस टावर घालपाक ते 2-3 फावटी पयलीं येयल्ले. आमी 3 फावटी तांकां ऑलरेडी धांवडोन घातलेले आनी ही आतां चवथी वा 5वी फावट दिसता. हे आतां परत ते पिंक फोर्साक घेवन येयले हांगासर आनी जबरदस्तीन तेंच्यांनी जे हेड ऑफ द एड्युकेशन डिपार्टमेंट पळय आहा ती लेडी तिका तेंच्यांनी फोन केलो आनी तिणी हांगा हे बाईक सांगून ते गेटीची चावी काडून एंट्री दिली भितर. रावंड टेबल मिटींग जाल्ली आनी ह्या संदर्भान खंय तांकां सांगलां की जर शाळेची बाई जे पळय एम्प्लॉईज जे आहा गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज आहा ते जर इनवॉल्व जायत आनी ऑब्जेक्शन जर हाडीत तेंच्यांनी सांगलां खंय तांकां तुमकां रिजायन जावचें पडटलें जॉबानसून म्हणून. हे ऑलरेडी हांवें तिचे कडेन उलयल्लो. ती आमचे कडेन फूल प्रूफ ना म्हटल्यार ती जावं जाल्यार दिता म्हणून सांगताली म्हाका. तरी जावन आमचो एक रिक्वेस्ट आहा गव्हर्मेंटा कडेन आनी खंयच्या डिपार्टमेंटा कडेन की हे प्रॉपर्टीन आमी टावर घालूंक एलाव दिवचे ना. आनी तेच्या खातीर तेंच्यांनी फर्स्ट थींग पंचायतीक तेंच्यांनी एक लिगली लेटर करूंक जाय ऑफिशियल आनी ते दीस आमी सरपंचाकूय फाटल्या दिसांनी आपयल्लो. सरपंचानूय सांगलेलें थंयसर आपणाक लेटर खंयचेच येवना इन्फॉर्मेशन कांयच ना आनी सरपंचानी सांगलां आपूण लोकांक जर नाका गांवच्या लोकांक नाका जाल्यार आपणाकूय नाका. बाय फोर्सली जर बाउन्सर घेवन येता जाल्यार आमकांय इन फ्युचराक आमी वायलेशनाचेर येवंक शकता अशें आमी म्हणिना. म्हटल्यार आमी गांवचे लोक वायलेशनाचेर येवंक शकता. त्या खातीर म्हणटा आमी रिक्वेस्ट एक करतात गव्हर्मेंटा कडेन एज अ CMा कडेन एक रिक्वेस्ट करता. तो एट प्रेझेंट एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचो आसा न्हू एड्युकेशन डिपार्टमेंट तेजे कडेन आसा न्हू म्हणून तेणीन खंयच्या खंय विलेजरांक कॉन्फिडन्स घेवच्या आदीं तेणीन खंयच्या खंय खंयतरी परमिशनाय दिवंक फावना. खंयचीय कंपनी येवं की त्याच्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचो तो तेजे कडेन आसले म्हणून तेणी खंयतरी एड्युकेशन डिपार्टमेंटान खंयच्याय प्रायवेट कंपनीक येवन परमिशनां दिवन बारीक मायनॉरिटी भुरग्यांक त्रासांनी घालपाचें न्हू. कित्याक भुरगीं हांगासर शिकपाक येता आनी तेंचें फ्युचर बिल्ड अप करपाक येता आनी तेचे जर इफेक्ट जाले मायंडाचेर कसले ती फ्युचरार ह्या टावरा बद्दल ते सांगता कि हेचेर इफेक्ट जावचें ना. हे न्हू आमी मानिना ते. PWD से हम लोग के पास में ऑलरेडी परमिशन लेटर है. ओके जो सिमिलर लाइन में जो गोवा टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर पॉलिसी है कि उसके हिसाब से हम लोगों ने PWD से लिया हुआ है. स्टिल अगर लोगों को रेडिएशन के जो भी अगर इनको डाउट्स है तो हम लोग के पास WHO के रिपोर्ट्स है इनफैक्ट एम्स के डॉक्यूमेंटेड DOT के गाइडलाइंस है तो मैं इन लोगों को दिखा सकता हूँ. वो सब कुछ गूगल पे ऑनलाइन अवेलेबल है. यहाँ पे कौन सी कंपनी का इसमें ऑलरेडी मेंशन किया है. ये देखो ये 5 नंबर से ऑलरेडी मेंशन किया है. ये PWD ने ऑलरेडी मेंशन किया है. इफ रिक्वायर यू हैव टू गेट अ परमिशन फ्रॉम द विलेज पंचायत ऑथोरिटी कंसर्न ऑथोरिटी. तो एक काम करता हूँ यू गो टू योर लीगल प्रोसेस. इफ पंचायत अगर आपको परमिशन देता है तो उसके बाद में भी हमारा इसके ऊपर अपोज है. इसके बाद में भी उसी अपोज के लिए मैं फैक्टर हाँ चला देता हूँ आप लोग. ऐसा नहीं है कि इफ पंचायत गिव द परमिशन वी विल अलाउ यू. अगर पंचायत ने भी परमिशन दिया तो भी हमारा अपोज है. इसलिए ब्युरो रिपोर्ट हेराल्ड TV. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड TV कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां ट्विटराचेर आनी फेसबुकाचेर फॉलो करात. आदिवस.